आमचो ठाणे पंचायतीचो अलिगांवाचो राजेंद्र च्यारी हाका आमी ही इलेक्ट्रीक ट्रायसिकल, आमचो दिव्यांग आमचो च्यारी, ताका ही इलेक्ट्रीक ट्रायसिकल थ्रू प्रधानमंत्री दिव्यांग केंद्र जे जीएमसीन सुरू जालां, ह्या केंद्राचे थ्रू आमी अप्लाय करून थ्रू एलिमको आमी ही ट्रायसिकल तांकां दिल्ली आसा. कित्याक आमचे एक हेतू एकच की आमचो जो प्रत्येक नागरीक आसा, तो दिव्यांग आसुनी की आमचो भाव भयणां आसुनी, तांकां जे कितें फेसिलिटीज आसा आमचे गव्हर्मेंटाचे, जे युनियन मिनिस्ट्रीचे जे स्किम्स आसा, आमचे सेंट्रल मिनिस्ट्रीचे जे स्किम्स आसा की आमचे लोकल गव्हर्मेंटाचे जे स्किम्स आसा, through Director of Social Welfare आसुनी की फॉर पर्सन विथ डिसेबिलिटी, जे एक डिफरंट एक स्पेशल जे एक नवें डिपार्टमेंट सुरू केलां की आमचे हेल्थ डिपार्टमेंटाचे आसुनी, थ्रू ऑल these departments जे आमचे बेनिफिशरीज आसा, वुमन एंड चायल्डाचे आसुनी, हे सगळे बेनिफिशरीजाक सगळे बेनिफिट्स, सगळ्यो स्किमी आमचे भारतीय जनता पार्टीन जे सुरू केल्ल्यो आसा आमच्या लोकां खातीर, त्यो सगळे आमच्या लास्ट मनशा पर्यंत पावोवपाचें, अंत्योदय तत्व पर्यंत पावोवपा खातीर आमचो हो एक प्रयास. आनी हांव खूब खूब आभारी आसा आमचे युनियन मिनिस्ट्री आनी आमचे गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचे की ह्यो सगळ्यो स्किमी आमकां खूब मदत करता आमचे लास्ट मनशा पर्यंत पावोवपाक. देव बरें. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.